धांवची आज आमच्यात ना पूण अजितान केल्लें काम समाजात संस्थानात आसूं संस्थेत आसूं किंवा इतर क्षेत्रात एज्युकेशन फिल्डात आसूं हे सदोदीत समाजामध्ये उरताले. खरं म्हणजे उलयता आसतना म्हाका खूब दुख्ख जाता कारण अजीत आनी म्हजें रिलेशनच वेगळें. अजिताचे ते संतोष भाऊक आसूं सुरेश आसूं हे कुटुंबूच लोकां खातीर काम करतालें आनी ल्हानपणा पासून आमची दोस्ती मागीर ती खेळाच्या मैदानार आसूं म्हणजे विचितांडू गड्ड्यांनी ते क्रिकेट हे सुरवातीच्या काळात आसूं आनी त्या नंतरचे तर गोष्टी सगळ्यात मुखार खबर आसा. पूण एकदा लक्षात ताणें घेतलें ही गोष्ट मुखार येवपाक जाय जावपाक जाय तर ती तो केले शिवाय रावूंक शकना. सिरियसनेस हो पयलीं पासून ताच्या स्वभावान आशिल्लो कारण परिस्थितीच्या हातूंतल्यान SSC जाले बरोबर शिक्षक म्हणून तो पॉप्युलर हायस्कुलांत जॉइन जालो आनी थंय B.Ed करून शिक्षण क्षेत्रांत पदार्पण करता आसतना ध्येय आनी धोरण दवरून BA केलें आनी MA आनी थंयच्यान प्रगती करीत गेलो. आनी हें करता आसतना जे घरचे संस्कार आशिल्ले ते विसरलो ना. ज्यो संस्था गरज्यो आशिल्ल्यो नागेश महालक्ष्मी नाट्य समाज आसूं किंवा आमचे नागेश संस्थान आसूं महालक्ष्मी संस्थान आसूं ताकाय विसरलो ना. आनी थंय लक्ष दी ताणें आमची नागेश महालक्ष्मी नाट्य संस्था उत्तुंग शिखरार पावपा खातीर प्रयत्न केलो. आनी हें करता आसतना सबंद गांवांत आनी गांवा भायर म्हणजे अंत्रूज महाराष्ट्रात नवे नवे कलाकार निर्माण करपाक सातत्यान प्रयत्न आशिल्लो आनी केले. नव्यो संस्था जन्माक घेतल्यो. खूब जाण आपल्यो संस्था आसा ती संस्थेक कितें फाटल्यान मेळ्ळें असो प्रश्न येता. पूण अजितान तें पळोवना. दांडेवाडा आसूं किंवा मडकय आसूं किंवा कोवळे आसूं कोणीय जर ताका सांगलें की नाटक बसपा खातीर तुजी गरज आसा अजी ताका पांयार गेलो. आनी हें करता करता आसतना सदांच म्हाका तरी याद जाता 99 जेन्ना हांव इलेक्शनाक उबो रावलो तेन्ना सदांच म्हाका सांगतालें मिटिंगो आसा तेन्ना तुज्या फुडें हांव एक भाशण आसा. आनी मागीर तर प्रत्येक हातूंत ज्या कडेन आमचे उमेदवार उबे रावले ताचे फाटल्यानूय पळय एक बरो क्रिकेट खेळाडू ह्या नटान बांदोडा युथान त्या वेळार रणजीत आशिल्ली. हांव आसा मनोज आसा प्रवीण आसा आमचे नवीन काटकर आसा. ह्या सगळ्यांनी मेळून आमी वयले शिखरार बांदोडा युथ गेलो. आमकां अभिमान आसा आनी तातूंत थोडोसो वांटो हो जसो आमचो आसा तसो खुबसो वांटो अजिताचो आसा. म्हणजे एक अष्टपैलू नेतृत्व कशें आसचें हे अजिता कडेन पळोवन आमकां दिसून येता. आज अजित आमकां ना आनी ताचें कार्य आमकां मुखार व्हरपाक जाय. कार्याची जागृताय दवरपाक जाय आनी कार्याची जागृताय दवरून ते मुखार व्हरता आसतना नवे कलाकार नवे खेळाडू नवे समाजसेवक तयार करपाक जाय. म्हाका केन्नाय बालवाडीचे सरपंच म्हणून सांगताले
की ग्रामसभेक चड प्रश्न विचारचे असतात आणि हांव सदांच सरपंचाक सांगतालो प्रश्न आसता ते गांवचे आसता काय गांव भायले आसता हेय प्रश्न आम्हाला सरपंचाक विचारता आणि सरपंच म्हणटालो ते बरोबर न्हय प्रश्न हे गांवचेच आसता म्हणजे ह्याचो विशय इतलो इम्पॉर्टंट आसा की गांवची वेवस्था कशी आसची हे विजिताच्या मनात सदांच आसता आणि त्या खातीरूच ग्रामसभेक एक रिटायर्ड हेडमास्टर जावन सुद्दां ग्रामसभा जेन्ना तुमी पयली अशें खूब जाण आसा की ग्रामसभेक वचून कितें उलोवपी आसता पूण अजिताले जे शब्द आसताले जे इश्यूज आसताले ते लोकांचे जागे आसताले आणि त्या खातीरूच एक वेगळेपण आमच्या ग्रामपंचायती आसताले ताणें केन्ना दाखोवन दिवना की हो सरपंच असो तो सरपंच असो तो पंच असो अशें केन्नाच तो म्हाका सांगनाशिल्लो पूण हे विशय जो ते मांडटालो ते विशय खूब जबाबदारीचे आसताले आणि ते जबाबदारीचे आशिल्ल्या कारणान पंचायत बोर्डी सुद्दां थोडे तरी ते विशय मुखार घेवन वचपाचो प्रयत्न करता आज तुका आमच्यात उचित ना अशें म्हाका तरी दिसता कारण आमी ल्हानपणाचे तेंचे घरांतूच आसताले म्हाका याद जाता म्हणजे आमीच न्हय फुडेच्यान कितलेशेच जाण आमचे मित्र परिवार शेनवार आयतार सांजच्या वेळार अजिताले घरांत ना अशें आमी केन्नाच ना त्या घेऊनच वताले हांव आसतालो मनोज आसतालो प्रवीण आसतालो हे सगळे शेनवार आयतारा आनी आयतार म्हणटकीर असो वेळ आसतालो की तांच्यात तें नाटक खंयचें ह्या वर्साक बरीं बरीं नाटकां आमची खंयचीं हे ते डिसायड करतात आणि ताच्या फाटल्यान आमी सगळे ते कितें सांगताले त्या प्रमाणे वताले हे आज मुखार जातलें की ना रोखडो पूण नक्कीच ताका योग्य वलय दिवपाचें काम आमी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी ती ताका खरीच श्रद्धांजली आसतली नागेश महालक्ष्मी नाट्य समाज हे ताजे घरची संस्था ताका सदांच दिसतालो स्वता आपल्याकडे न्याय सुद्दां उबारून कितें व्हरपाक जाय तें तयारी आसताले आनी ते पळोवन आमचो प्रत्येक कार्यकर्तो थंय ताचे फाटल्यान करप आज उदीत आमच्यात ना पूण आमकां दिसना तो ना म्हाका तर मात्तूय दिसना कारण सकाळी 2:45 म्हाका आमचे भुमीचो मॅसेज आयलो की अशें अशें जालां म्हणून खरेंच कोणाक कोणूय करूं शकना आशिल्लें 2:45 अशा परिस्थितींत म्हाका हे गेले अशें कळ्ळें तेन्ना म्हणजे हांव थिंकूच करूंक शकना कारण जो मनीस 2 दिसां पयलीं म्हाका मेळ्ळा आनी सांगतालो अंदरू मातशें आमी जबाबदारीन काम करुया म्हणटालो आनी बरें काम करून मुखार या अशें म्हणटालो आनी सदांच सांगतालो आमचे सप्ताहाची बिल्डींग बेगीन तो पळया म्हणून आज अजीत जरी नासलो तरी अजिताले जे प्रयत्न आसा अजिताले जे विचार आसा ते घेवन आमी वचुया आनी ही श्रद्धांजली ताका दिवया अशें नमूद करता ताच्या कुटुंबाक ताच्या चल्याक हें दुख्ख पेलपाची महालक्ष्मी आनी नागेशान शक्ती दिवची अशें मागता आनी आमकांय शक्ती दिवची अशें मागून हांव म्हजे हातून भावपूर्ण शब्द आवडटे घेता जय हिंद.